तुमच्या भावार्था पोरमाणें तुमकां जावं दी. मातेव ओवेस्वोर 9 वोळ 29. मोगाच्या भयणी भावानो, आयज आमी दैवीक काकळुतीची परब समरमता. पवित्र शुक्रारा थावन 9 दिसाची नोवेनाची सुरवात करून जेजूच्या दैवीक काकळुतीचेर पातयेवन ताच्या फुड्यांत दवरलेल्यो गरजो मागणी आमकां फावो जाल्यांत म्हूण आमी पातयेता. कित्याक तुजें उतर सांगता, तुमच्या भावार्था प्रमाणें तुमकां जावं दी. मोगळा जेजू, तुवें आमचेर दाखयल्ल्या अपरमीत मोगाक आनी काकळुतीक लागून तुका दिनवासता आनी आमकांच आमी तुका समर्पण दिता. प्रितीच्या भयणी भावानो, सगळ्यांक तुमकां कृपे भरीत जेजूच्या दैवीक काकळुतीची परब आवडेता. Happy feast. तर आतां आमचो जण एकल्याचो भावार्थ जागय वाडय आनी आमकां भावार्थान घट कर म्हूण जेजू लागीं दैवीक काकळुतीच्या तेरसांतल्यान मागुया. तर दैवीक काकळुतीच्या चित्राची समजणी घेवया. हें चित्र जेजून भाग्यवंत फावस्तिनाक दिसण्यांत सांगलोले परी तिणें तशेंच तिच्या आत्मीक गुरू भक्तिवंत मायकल सोपोको हाणें येवजीन काझमरोस्की ह्या कलाकाराक सांगलें. ताणें तें चित्रायलें. ह्या चित्रांत जेजूच्या हाताक आनी पांयांक घाये आसात. पुनर्जिवंत जाल्ल्या जेजूचें चित्र म्हूण तें खुणायतात. देव आमचो सगळ्यांचो मोग करता म्हूण हें चित्र सांगता. ह्या चित्राचेर काळोख. जेजू विणें संवसार एके तरेच्या काळोखांत आसा म्हूण सांगता. मदेंच ताचे तकले भोंवती उजवाड. काळोखांत जियेतल्या समाजाक जेजू उजवाड जाता. वयर उबारलेलो उजवो हात. जेजू आमकां आशिर्वाद दिता. दावो हात काळजा सोशी. आमकां आपलें काळीज उक्तें करता, आमचो तो मोग करता. धवें आंगोस्त्र जेजू यादनीक म्हूण खुणायता. 2 किरणां, तांबडे आनी धवें. पूण एका सैनिकान भालो घेवन ताची कूस विदली आनी रोखडेंच रगत आनी उदक व्हांवलें. जुवांव ओवेस्वोर 19 ओळ 30 आनी 4. जेजूची नदर आमचेर. जेजू आमचेर आपली नदर दवरून आसा. जेजूचो एक पांय पावल मातशें फुडें घातलोलें आसा. आमी कितलीं पयस गेल्यार पासून जेजू आमचे सोदीक येता. जेजू, हांव तुजेर पातयेतां. Jesus, I trust in you. भाग्यवंत फावस्तिनान ही सिग्नेचर केल्या. A B C of divine mercy. A खुणायता ask for his mercy. देवाची काकलूत मागप. देवाची काकलूत आमी मागोवंक जाय. देवाचे काकलुतीचो अणभव आमी घेवंक जाय. दैवीक अणभव घेवंक आमचे कडेन जायते उपाय आसात. म्हत्वाचे उपाय मागणें, देवाचें उतर आनी संस्कार. बी खुणायता Be merciful. अणभवलोली काकलूत आमी दुसऱ्यांक दिवया. जेजूचो अणभव दुसऱ्यांक वांट्टाना आमी जायतें सोसूंक जाय. सी खुणायता कंप्लीट ट्रस्ट इन जीजस. सगळीं पातयेणी आमी जेजूचेर दवरप. देवाचो अणभव, जेजूचो अणभव आमकां आसा जाल्यार जिवितांत कसलीय परिस्थिती येवं आमचो भावार्थ फकत जेजूचेर दवरुया. दैवीक काकलुतीचो वर्तो वेळ. तूं सोंपलोय जेजू, पूण ओतम्या पासून जिविताची जोर फुटली आनी आख्ख्या संवसारा खातीर काकलुतीचो सोमदीर उक्तो जालो. जिविताचे जोरी अगणीत दैवीक काकलुती आख्ख्या संवसाराचेर धांपणें घाल आनी तुकाच आमचे वयर रितो कर. काकलुतीची जोर जावन जेजूच्या काळजांतल्यान व्हांवलेल्या रोगता आनी उदका हांव तुजेर पातयेतां. काकलुतीची जोर जावन जेजूच्या काळजांतल्यान व्हांवलेल्या रोगता आनी उदका हांव तुजेर पातयेतां. काकलुतीची जोर जावन जेजूच्या काळजांतल्यान व्हांवलेल्या रोगता आनी उदका हांव तुजेर पातयेतां. दैवीक काकलुतीचो तेर्स. पवित्र खुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बोक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थांय आसा. अस्तुऱ्यां भितर तूं सोदोय आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. सत मानता देवाक, सर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो, आंकवार मारयेतावन जल्मलो, पोन्स पिलाता खाल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें पुनर्जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. सासणाच्या बापा, तुज्या मोगाच्या पुता आमच्या धोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, ओत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. सासणाच्या बापा, तुज्या मोगाच्या पुता आमच्या धनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. सासणाच्या बापा, तुज्या मोगाच्या पुता आमच्या धनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. सासणाच्या बापा, तुज्या मोगाच्या पुता आमच्या धनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. सासणाच्या बापा, तुज्या मोगाच्या पुता आमच्या धोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, ओत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सर पदवेदारा, पवित्र अमर देवा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सर पदवेदारा, पवित्र अमर देवा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सर पदवेदारा, पवित्र अमर देवा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. दैवीक वाखाण्यो लादायन. देवाचो मोग वर्तवता फूल आनी काकलूत वर्तवता फळ. दरेके वाखाणे फाटल्यान जबाब हांव तुजेर पातयेतां. बापाच्या काळजांसून व्हांवतले दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेतां. देवाच्या वर्त्या शेगुणाचे दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेतां. समजणी मेळना तसल्या गुटाचे दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेतां. भोव पवित्र त्रित्वेच्या गुटांतल्यान जोरी वरी व्हांवतले दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेतां. मनशांचे ओ बोडव्यांचे जाणवायेक थाव मेळनासलेले दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेतां. सगळें जिवीत आनी खुशालपण उपजयतले दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेतां. प्रितुमे पोरोस वर्ते दैवीक काकलुती, हांव तुजेर पातयेतां. ओचोर्यांची आनी ओजापांची जोर म्हूण पाचारलोले दैवीक काकलुती, हांव तुजेर पातयेतां. आख्खे पृथुमे वयर रोडतोले दैवीक काकलुती, हांव तुजेर पातयेतां. सोब्द मनीस जावन संवसारांत आयलोले दैवीक काकलुती, हांव तुजेर पातयेतां. जेजूच्या काळजांतल्या उक्त्या घायांतल्यान व्हांवतोले दैवीक काकलुती, हांव तुजेर पातयेतां. आमच्या आनी खेरीतपणी पातक्यां पासत जेजूच्या काळजांत आसलोले दैवीक काकलुती, हांव तुजेर पातयेतां. विचित्रपणी पवित्र ओस्तींत लिपून आसलोले दैवीक काकलुती, हांव तुजेर पातयेतां. पवित्र सोबेचे स्थापणेंत आसलोले दैवीक काकलुती, हांव तुजेर पातयेतां. पवित्र स्नानाच्या संस्कारांत आसलोले दैवीक काकलुती, हांव तुजेर पातयेतां. जेजू क्रिस्ता वरवीं आमच्या नितिवंतपणांत आसलोले दैवीक काकलुती, हांव तुजेर पातयेतां. आख्खो जिवीत काळ आमकां सांगात दितोले दैवीक काकलुती, हांव तुजेर पातयेतां. आमच्या मरणा वेळार आमकां वेंगयतोले दैवीक काकलुती, हांव तुजेर पातयेतां. आमकां सासणाक जिवीत दितोले दैवीक काकलुती, हांव तुजेर पातयेतां. यमकोंडांतल्या उज्यांतली आमकां वाटायतोले दैवीक काकलुती, हांव तुजेर पातयेतां. निश्ठूर पातक्यांच्या मन बदोळणेंत आसलोले दैवीक काकलुती, हांव तुजेर पातयेतां. बोडव्यांक विचित्रपण भाग्यवंतांक समजना तसले दैवीक काकलुती, हांव तुजेर पातयेतां. देवाच्या सगळ्या गुटांतल्यान ठाव मेळनासलोले दैवीक काकलुती, हांव तुजेर पातयेतां. आमकां सर्व दोलदीडपणांतल्यान भायर काडतोले दैवीक काकलुती, हांव तुजेर पातयेतां. कांयच ना थंय आमकां जिवीत दितोले दैवीक काकलुती, हांव तुजेर पातयेतां. आपल्या हातांतले रोचणेक वेंगयतोले दैवीक काकलुती, हांव तुजेर पातयेतां. देवाच्या सगळ्या हात रोचणेचो मुकूट जालोले दैवीक काकलुती, हांव तुजेर पातयेतां. आपल्या भितर आमकां बुडोवन धरतोले दैवीक काकलुती, हांव तुजेर पातयेतां. खोंती भरीत काळजांच्या गोडव्या विसवाचे दैवीक काकलुती, हांव तुजेर पातयेतां. निराशी ओतम्यांच्या निमाण्या भरवाशेचे दैवीक काकलुती, हांव तुजेर पातयेतां. काळजांचे सुगूरपण भिरांतेंत शांती दितोले दैवीक काकलुती, हांव तुजेर पातयेतां. भाग्यवंत ओतम्यांचो आनंद आनी सुखाची तेंगशी म्हूण पाचारलोले दैवीक काकलुती, हांव तुजेर पातयेतां. भरवांसो नासलोल्यांक भरवांसो दितोले दैवीक काकलुती, हांव तुजेर पातयेतां. शेवटाची मागणी. सासणाच्या देवा, तुजे सोवे सोंपोना तसली काकलूत आनी सोरोना तसल्या दयाळपणाचें भांडार आसा. दयेन आमचेर तुजी नदर घाल आनी आमचे थांय तुजी काकलूत वाडय. हे वरवीं आमच्या अवघडायेच्या खिणांनी आमी निराशी जायनासतना वो उर्बा सांडिनासतना व्हडा भरवाशान मोग आनी काकलूत जावन आसलोले तुजे पवित्र खुशेक आमचें समर्पण करूं. आमेन. Thank you for joining us on the Garden of Glory. If this message blessed you, please like, share, and subscribe. देव बरें करूं.